हांव मागता की इन्व्हेस्टिगेशन सारखे जावनी आणि म्हणजे दिल्ली जे आसा पळय न्हू तांकां मातशें सारखे जाग्यार हाडपाची गरज आसा. आज आमी पयलीं कंप्लेंट दिल्ली की अशें हिल कटिंग चालू आहा थंयसर म्हणून आनी तो आपलो बेश्टो पळोवपाक गेल्लो. फ्लायिंग स्क्वॉड येता म्हणून फ्लायिंग स्क्वॉड येवपाचे आसले म्हणून तो पळोवपाक गेल्लो. पळय जाल्यार मागीर त्या चेडवान म्हाका फोन मारलो ताका मारलो थंयसर. तेणी म्हाका दिसता खूब कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा. पयले दिल्लेले आसा हे मामान दिल्या. मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनाकूय दिल्ल्यो आसा. सगळे टीसीपीन सगळे कडेन कॉपी पावल्ली आसा. म्हणजे कितें जाता हेजेर सगळ्यांचे हात कितें म्हणटात पळय एक्शन जायना. एक्शन जायना म्हणून आयज हो असो मृत्यू जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता कितें हो जेन्ना थंय मामा हेजो पळोवपाक गेल्लो पळय ताका तेंच्यांनी दिसता आपयलो आसतलो आनी एक मारलो आसतलो. हो एकूच तांकां मनीस थंय त्रास करतालो. मेन म्हणजे प्रॉपर्टी ओनर बाउन्सर आणि ते लेबर यांना सगळ्यांक डिटेन करपाक जाय. जो पर्यंत हो प्रोग्राम सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी बॉडी हातीन घेवपाचें ना.